साखळे एका भिरांकूळ प्रकरणात महाराष्ट्रातल्या एका मनशान 11 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याचे तकलेर फातर घालून खून केलो। ही घडणूक विठ्ठलापूर साखळी हांगा घडल्या। चंदू हो मूळ महाराष्ट्रातल्या शेगावचो दुबावीत फरार आसा। चंदू हाका नोकरेंतल्यान काढून उडयल्ल्याचो आरोप आसा। नोकरेंतल्यान काढून उडयल्ल्यान ताणे हो बदलो घेतिल्ल्याचे कळून येयला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। साखळे विठ्ठलापूर हांगा एका भुरग्याचो मर्डर जाल्लो आसा आनी मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणान हो मर्डर काल राती जाल्लो। जे बिगर गोमंतकीय आसले जे एका डेरीन काम करताले आनी दुसऱ्या कामगाराक तेणें कामाक दवरला मालकान। ह्या संशयावरून त्याच्या भावाक हो जो मर्डरर आसा तेणें टार्गेट केल्लो आसा आनी जे लॅट्राय स्टोन चिरे म्हणटात तेका ते मर्डर वेपन म्हणून कळले आसा। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणान त्याचे वर्सां 10च्या वयर आसा, अरावंड 11, आनी जो मर्डरर आसा तो सद्या फरार जाल्लो आसा आनी त्या खातीर जे दिवचल पुलीस ताचेर तपास करीत आसा। सद्या दिवचल पुलीस महाराष्ट्रान तेचे तपास करपाक पावल्ले आसा। सद्या जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा ते प्रमाणे विठ्ठलापूर साखळे जे मेन रोड आसा त्याच्या लागींच जे डेरी आसा थंयसर हे बिगर गोमंतकीय महाराष्ट्रातले काम करताले आनी कांय कारणावरून तांचो वाद जाल्ल्या कारणान त्या मर्डररान त्याच्या धाकट्या भावाक टार्गेट केल्लो आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।